मगर बाबा बहिनी न हाँ वेलिना पेगेर वाद्यो तालेसाचे फिरगोचेंत देव संदेशकार तुमकां नमन करता आनी ह्या साद्या कालाच्या चवथीसव्या आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमचे मुखार दवरता. मोगा भाव भयणीन आयज पवित्र सभा जेजू क्रिस्त सोगट्या सोर्वांच्या रायाची दोबाजीक परब समारंभता. ही परब आमी सगळ्यांनी ह्या रायाची देख घेवन आमकां उलो मारता. बरो राय आपल्या फाटल्यान येतोल्या रायांक बरी देख दिवंक वेता. आयज जेजू क्रिस्त सोगट्या सोर्वांचे रायाची परब समारंभताना ताची देख आमी घेवया आनी ताच्या रायपणांत आमी वांटो घेवया. तो सोगट्या सोर्वांचो राय कित्याक आनी ताणें कितें केलां काय सगळ्यांहून व्हडलें झूज तो झुजलो आनी सगळ्यांहून व्हडल्या दुस्मानाक देंवचाराक ताणें हारयलो. तो एका सराच्या खातीर झुजूंक ना पूण आख्या मनीस कुला खातीर झुजलो सोगट्या सोर्वां खातीर. ताचे झुजाचे हातयार सगळ्यांहून व्हडलें हातयार तें म्हणल्यार मोग. ताचे असलो मुकूट आयज पासून कोणेंच घालूंक ना तो म्हणल्यार काट्याचो. ताच्या असल्या शिवासनार आयज पासून कोणच बसूंक ना तें म्हणल्यार बापाच्या उजव्या स्वर्गा राजान. हो राजा उलयलो ते भाशेन आनी कोणच उलोवंक ना वा उरलो ते भाशेन आनी कोणेच ओचोऱ्या मिलाग्री चाकरी करूंक ना. ताचे जिवीत आनी कोणाक सोर जायना पालसींतलो न्हू पूण गोरव्या गोट्यांतलो थोरयाच्या घरांतलो राजा. तो ताचो सैनीक जावं क्वॉलिफिकेशन ताचो खुरीस घेव आनी पाटलाव करप. 12 सैनिकाची फौज ताची आनी तेवूय जाल्यार सादे कारणी 2 वसुलदार आनी 5 की. ताचो हुकूम हिंसा न पूण शांती देवं उचोऱ्या मिलागर करूं आनी शुभ वर्तमान परगटूं. ताचे इतलो इतिहासान फांकी आयज पासून आनीक कोण ना. एकूच कारण तो ल्हान जालो देवान ताका वयर उबाय. तो राजा आमकांय शिकयता. तो राजा मोगाचो आनी मोग करतल्यांचो करत मोग एकामेकाचो. तो राजा कोश्टांचो आनी कोश्टोतल्यांचो. तो म्हणटा सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी बोट भार घेवन आसात ती म्हजेशी येयात हांव तुमकां समाधान करतलो. तो राजा दुबल्यांचो उसोक्तांचो विधवांचो आनी अनांतांचो. ती गोरी विधवा तिचो एकलोच पूत सोंपता. कोणेन सांगनासतना जेजू तिचे दूख पडयता आनी निवाडता. तो राजा पिडेवंतांचो. तो म्हणटा हांव तुमकां शुभाम जिवीत दिवंक आयला देखून तो दीस घडी पडनासतना पिडेवंतांक बरी करतालो. तो राजा पातक्यांचो. देखून तो म्हणटालो हांव पातक्यांक सोदूंक आयलां बरें आसलेल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक ही वैजाची गरज. आमी ही राजाची देख घेवया ताचे गुण शिकया आनी आपणाया.